जेजू तूं मनशा खातीर मेलोय, जिविताच्यो जोरी व्हांवलोल्यो आनी सगळ्या संवसाराक काकुटीचो सागर उक्तो जालो। जिविताचे जोरी ओगोनीत देव काकुटी सगळ्या संवसाराक काकुटीन बुडोय आनी तीच आमचेर रोखोय। ओ रोगताक आनी उदकाक तुमी काकुटीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवलोली, हांव तुजेर पातयेतां। पयस कुसाचे कुरवेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन। आमची बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुज्या रास आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितां, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांडेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। नमान मरे कुरपे मोलले सर्वेस्पो तुज्या दयेसा, उस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू। बागेंत मरे देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। सतमंता देवा सोर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोमिया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, आंकवार मरे ताय जल्मलो, कोस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ले मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्यान बसला, थंय जिव्यां आनी मेल्यांची मनसुबी करून येतलो। सतमानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचे जेवणपण, सासणाचे जिवीत। आमेन। सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयतां, तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर, जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयतां, तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर, जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा
कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर सासणाच्या बापा सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सर्वंटारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सर्वंटारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सर्वंटारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां
कश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. पवित्र देवा, पवित्र पदवीदारा, पवित्र मोन्नावीन, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. पवित्र देवा, पवित्र पदवीदारा, पवित्र मोन्नावीन, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. पवित्र देवा, पवित्र पदवीदारा, पवित्र मोन्नावीन, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. Book of Psalms, Psalm 99 verse 9. हे स्तोत्रांतली एकूच ओळ व्हडल्यान आमी उच्चारुया. सर्वेस्परा, आमच्या देवाक आमच्या देवाक वाखाणात. वाकाडात. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, आमच्या देवाक आमच्या देवाक वाखाणात. वाकाडात. ताच्या ताच्या पवित्र पवित्र पर्वता मुखार पर्वता मुखार साष्टांगी पडून साष्टांगीत पडून नमस्कार नमस्कार करात. करात. सर्वेस्पोर सर्वेस्पर आमचो देव देव पवित्र पवित्र सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, आमच्या देवाक वाखाणात. वाकाडात. ताच्या पवित्र पर्वता मुखार पर्वता मुखार साष्टांगी पडून नमस्कार करात. करात. सर्वेस्पोर आमचो पवित्र देव. ह्या वेळार सगळीं आमी साष्टांगी पडून काळ संतान ताका नमस्कार करुया. देवाचे देवा, दुनियेच्या दुनिया सगळे तुझे रुसने बरोबर तूं देव म्हूण हांव स्वत मान घेता. तूं देव म्हूण हांव स्वत मानता आनी हांव म्हाकाच तुका भेटयता. दुनिया हांव आनी म्हजें कुटुंब तुजें स्वत मानता. हांव आनी म्हजें कुटुंब तुजें स्वत मानता आनी तुका नमस्कार करता.
लांब श्वास घे. लांब श्वास घे आणि दुनिया एक एक श्वासा खातीर देवाक आर्गां दी. Bless the Lord of my soul, oh my soul, I worship your holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship your holy name. I worship your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord of my soul, oh my soul, oh my soul. I worship your holy name. I worship your holy name. Sing like never before. Sing like never before. Oh my soul, oh my soul. I worship your holy name. I worship your holy name. Bless the Lord of my soul, oh my soul. I worship your holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship your holy name. I worship your holy name. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वागणूक, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वागणूक. Oh my soul, oh my soul, worship your holy God. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर. सगळी आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर. हात उबारुया. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर. व्हडल्यान आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर. आत्म्या म्हज्या
सर्वेस्वराची वाखाणणी कोर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराची वाखाणणी कोर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराची वाखाणणी कोर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराची वाखाणणी कोर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराची वाखाणणी कोर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराची वाखाणणी कोर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराची वाखाणणी कोर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराची वाखाणणी कोर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराची वाखाणणी कोर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराची वाखाणणी कोर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराची वाखाणणी कोर. लांब श्वास घे. चेरोगोत म्हजे कुडीन काळजांतल्यान एका एका सांद्या पावता. हो श्वास म्हज्या लंग्सांनी भरता. एक एक कुडीचो सांदो जिवाळ दवरता. देवाचें आजीरपण, देवाचो आत्मो, देवाची सुक्ती, देवाची बोळ दर एका सांद्यान सांद्यान ते पावता. थंय डायबिटी वाडल्या, प्रेशर चडला, पिरांत आनी आकांत आयला. थंय लेगून ताचो आत्मो, ताची सुक्ती, ताचें बोळ पावता. देवाचो आत्मो, देवाचें बोळ तुजे भितर रिगता. आमच्या उस्कोत कुडींतले मनांतले सगळें उणेपण काडून व्हरता. तो आत्मो आमचे मदें फिरता. पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा मुझे चाहो यीशु की चरणों में. पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में.
पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में। पवित्र आत्मा, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ। सिर्फ तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ, मैं हाथ उठाता हूँ। पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में। पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, सगळं वाढल्या। पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मे, पवित्र आत्म्या ये बाबातन, पवित्र आत्मा ये म्हजे कास मोनान म्हाका व्हरूंक जेजूशी। पवित्र आत्मा ये, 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 सिर्फ तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ, मैं हाथ उठाता हूँ। सिर्फ तेरे लिए, तेरे लिए यीशु, तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ, मैं हाथ उठाता हूँ। हालेलुया, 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 God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, I worship you, I worship you, I worship you, holy mighty God. You are my Lord, you are my shepherd. Hallelujah, hallelujah, dunia cha dunia, raya cha raya, dunia subri महिमा,
महिमाने आर्गात आणि सदांकाळ तू म्हजो रुसणार म्हूण ह्या वेळार व्हडल्यान भावार्थान हांव तुजें नांव पुरगुट्या दुनियान तू म्हज्या खासान मोनाचो दुनी तू म्हजो हालेलुया तू म्हजो वैज तू म्हजी शांती तू म्हजी खुशालकाय तू म्हजी शक्ती तू म्हजी बळ तू म्हजी पदवी हालेलुया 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 पवी आत्म्या ये पवी आत्म्या ये जेजूची ओरू म्हाका पवी आत्म्या हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया शिननरनरनरनरनर Ana babara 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 Yeshua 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 दुनिया रायाच्या राया सुटका देऊंगे सुटका करूंगे दुनिया हालेलुया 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 जाओ यीशु की चरणों में होवे आत्मा होवे आत्मा होवे आत्मा मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में पवित्र आत्मा सोर पवित्र आणि सोर बरो काकुसार आणि मोघाळ दिवतो तुझा आणि म्हजो ह्या पवित्र ओसीच्या रुपान हाजीर आसा हांव तो सर्गांत हांव देंवलोलो जिवो उंडो जी कोण व्हड वजेंच्या बाराकाल आसा याद म्हजेशी जी कोण पृश्नांच्या पृश्नांक सांपडली आसा याद म्हजेशी जी कोण जिवितान सांडलेली आसा याद हांव तो सांडलेल्यांक सोदून काडपी बरो गवळी जांकां वाट मेळना ती याद जांकां पातकांनी काळोखान आपल्या अस्कुतायेंनी बांदून दवरलेली आसात ती याद म्हजेशी
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पावडा आयज आमी ल्हानसो नियाळ करता तो म्हळ्यार देवाच्या उतरा विशीं भाग्योन पेद्रूची पयलीची 1 Peter chapter 1 भाग्योन पेद्रूची पयली चीट पयलो आवेसूर वडी 15 आनी 16 1 Peter chapter 1 verse 15 and 16 परतेंच सगळे तुमचे चालीन पवित्र जायात कित्याक जाणें तुमकां आपयल्यान तो पवित्र अशेंच पवित्र पुस्तक सांगता हांव पवित्र देखून तुमी पवित्र जायात. आनी एक पावटी ताचे फाटले आमी म्हणुया एविसन स्लोली रीड परतेंच सगळे तुमचे चालीन पवित्र जायात कित्याक जाणें तुमकां आपयल्यान तो पवित्र अशेंच पवित्र पुस्तक सांगता हांव पवित्र देखून तुमी पवित्र जायात. कितें सांगलां देवाच्या उतरान आमकां कितें सांगलां ट्राय देव पवित्र मागीर तूं मोठी कोण आमी सगळीं. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देव पवित्र देखून देवाक लागून आमी कितें पवित्र. देव ओ पवित्र जाल्यार आमी बी पवित्र ओ पवित्र म्हणटरी आयज आमी 2 उतरां शिकया जाताले एक तर उडगासरात आमची भाशेची न्हय ती कोंकणी भाशेची न्हय ही दोनी उतरां पवित्र म्हळ्यार कितें दाखयता. पयलें उतर ग्रीक भाशेचें उतर खंयचे भाशेचें ग्रीक शिकया खंयची भास शिकया ग्रीक भास. नवो करार ग्रीक भाशेन बरयलो आनी थंयसर एक बरें उतर आसा हे पवित्र म्हणटाचे विशीं. इट्स कॉल्ड हागियोस. कितें हागियोस HAGIOS हागियोस कितें हागियोस HAGIOS हागियोस हें ग्रीक भाशेचें उतर हागियोस. दुसरें आदलो करार खंयचे भाशेन बरयलो खंयचे भाशेन हिब्रू भाशेन. नव्या करारान हागियोस ग्रीक भाशेन बरयलो तांतलें उतर आनीक आदलो करार खंयचे भाशेन म्हणटा तुमी हिब्रू भाशेन. Very difficult language it is. ते भाशेचें उतर कादोश. कितें कादोश म्हणत कादोश. हिब्रू उतर कादोश आनी ग्रीक उतर कितें हागियोस. कादोश स्पेलिंग KADOSH कादोश. आज कांय तूं सांगलो ना 2 जाणां तूं सांगात. आगो बाय आमी हिब्रू आनी शिकले आयचे रित्र्या कितें शिकले हिब्रू आनी ग्रीक हिब्रू आनी ती म्हणटली वाव आमकडे इंग्लीश शिकोवंक जायना तुमी हिब्रू आनी ग्रीक शिकोवन येयले वय हिब्रू आनी ग्रीक भाशेन शिकून येयले आनी कितें सांगशें येता म्हणटरी हिब्रू उतर कादोश आनी ग्रीक उतर हागियोस. कादोश KADOSH कादोश and Greek utor hagios HAGIOS hagios.
ही दोन उतरां कितें सांगतात आनी ह्या दोन उतरांचेर हें सगळें थारायल्लें आसा. पयलें हागियोस और कादोश म्हणल्यार होलिनेस, पवित्रपण. कितें? पवित्रपण. आनी तेका हें पवित्रपण म्हणल्यार तेका हागियोस हेका व्हड जायते मिनींग ते एक उतर न्हू. तेका म्हणटा टू बी रायटियस म्हळ्यार भाग्यवंत. हागियोस म्हळ्यार कितें? भाग्यवंत. दुसरें उतर तेका प्युअर, नितळ आनीक आमची कोंकणी भाशेन कितें म्हणटा आमी? निर्मळ. नितळ आनीक निर्मळ. उतर उदक कितें पिवपाक जाय? नितळ आनीक नितळ उदक पिवपाक जाय. जिवीत कितें आसय? निर्मळ उतरांनी आनी कोन्यांनी कुडीचें निर्मळपण सांबाळचें. पण दुसरें उतर प्युअर और सिनलेस, कसलें बासकोळपण नासलो, कसलें पातक नासलो म्हळ्यार हागियोस. दुसरें गॉडली, देवाक लागीं रावपी, देवा बरोबर चलपी. मुखार आसा तें टू बी परफेक्ट, ताजे सगळें कांय उणें ना. तुमी जाणात सांत फ्रांसीस शावेराक तो जितो आसतना लोक सांत म्हणटालो. कित्याक? तो जितो आसतना मेल्ल्यांक उठयतालो. सज म्हणल्यार तुमी तो जितो आहा आनीक मेल्ल्या मनशांक कितें करतालो? उठयतालो. मेल्ल्यांक तो उठयतालो. म्हणटरी एक परफेक्ट म्हणटा आमी. हागियोस म्हळ्यार कंप्लीट. ताजें सगळें इनकम्प्लीट म्हण कांय ना. मुखार हागियोस म्हळ्यार फुलफिलींग एवरी पॉसिबल सेन्स. ह्या मनशा सगळें कोसीस वचकोताय ना तो हागियोस. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. पण मनशाक आमी पळयता आसतना मनीस हे भाशेन जावपाक डिफिकल्ट. हागियोस म्हणटो मनशाची ओसुंगी, हुंयचो घराबो, हुंयचो मनीस पूर्ण जावपाक शकना. देखून पवित्र पुस्तक सांगता हू इज दॅट हागियोस? कोण तो पवित्र? हू इज दॅट कादोश एलोहिम? कोण तो पवित्र आनी पवित्र आनी पवित्र? कोण तो? देव. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. पवित्र पवित्र आनी पवित्र म्हणटो देव. थोडी म्हणटली हांव देवावन अदीक पवित्र ना. आमी मनशां मुको जात तें देवा कडेन लेकून जायना. जायतना अशें म्हणलेलें हांवें आयकलां, मुकोडे आहा तितले पयशे देवा कडेन लेकून नाय. थोडे मागीर पयशे बी चड जाले आमकां गर्व येता. आदले जाणटे खंय अशें म्हणटाले, तांची म्हणणी अशी आहली, चिचेची पानां सोंपत मेजून काबार करूंक जाय. चिचे पानां पळयल्यात तुमी न्हू? चींच आहा तिची धाकटी पानां ती चिचेची पानां मेजून काबार जायत. पूण म्हजे पयशे मेजून काबार करूंक जावचे ना. म्हणटरी आमी बोबके, आमी फोटींग जावं येता. पूण देव अशें न्हय. देव अशें न्हय. देव ओरूम ह्या पवित्रपणाचो. म्हणटरी देवाचें उतर आमी उक्ती करुया. मनशा कडेन सगळें जायना, पूण देव हो पवित्र ओरूम. लूक चॅप्टर 1 वर्स 49. लुकाचे शुभवर्तमान पयलो आविसूर वडी 40 आनी 9 कितें म्हणटा पळयात. लूक चॅप्टर 1 वर्स 49. गॉड इज होली. देव तो पवित्र ओरूम. मेवला लूक चॅप्टर 1 verse 49.
म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोर बलिश्ट पवित्र नांव ताचें. मारिया. थोडी म्हणटली मारिया चड पवित्र ना. मारिया तुजी भाशेन म्हजी भाशेन एक मनीस. पूण मारिया कितें म्हणटा, म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्या ताणें. तो सोर बलिश ऑल मायटी ओमनिशन आनी पवित्र पवित्र ताचें नांव. सर्वेस्पराचें नांव पवित्र ते बेमानान सजमल्या. देखून आदी लोक जुदेव लोक बी न्हू देवा नांव घेयनासलो. देवा नांव घेवपा जायनासलें. तो पवित्र ताचें नांव बेश्टें घेवप म्हणल्यार हांव त्या देवाची ते पवित्रायेची हांव पयस वेतां. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आनी देवाची पवित्राय आज बोडवे सांत बोग सरकार वाखणटात. ताका लागून दर एका मिसान आमी पवित्र पवित्र म्हणटा. जाणा तुमी म्हणटात पवित्र पवित्र म्हणटा हांव. म्हळ्यार आमी वयर सरकार हे सगळे आज बोडवे हे देवाची पवित्राय वाखणटा. ग्लोरियान चेलो आमी बी संवसारा वाखणटा. पळयात मातशें उक्ती करात. बुक ऑफ आयसाया चॅप्टर 6 वर्स 1. ते देवाची पवित्रपण वाखणटात. देवा तूं कितलो पवित्र. आयसाया chapter 6 verse 1. उजायस राजाच्या मरणाच्या वर्सा एका उंच शिवासणार बसलेल्या दोनयाचे म्हाका दर्शन मेळ्ळें. वयर बसलोले ते एका दोनयाचें दर्शन मेळ्ळें. तो दोनी सोर पदवेदार देव तो. मागीर ताच्या वस्त्राचे देगेन देव मंदिर भरून आयलें. ताच्या वस्त्राची देगीन देव मंदिर भरून आयलें. देवाची पवित्रायेन देव मंदिर भरून आयलें. मागीर ताचे वयर आसले सेरेफी सेराफीन हांकां जण एकल्याक 6 पाकटे आसले. 6 पांकोटे आसले. 2 आपले तोंड धापूंक, 2 आपले पांय धापूंक आनी 2 उडून वसूंक. ओके. एकामेकाक उलो मारून ते अशें म्हणटाले. हे पवित्र देवाचें दर्शन आज बोडवे पळयतात. आनी कितें म्हणटात ते पवित्र पवित्र देव कोण पवित्र पवित्र. सोर शक्तिवन सर्वेस्वर सगळो संसार बोल्ला ताच्या वैभवान. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 मिसान आमी हे म्हणटा. पूण थोडी हूं सर्गी म्हणचे बदले तूं सर्गी म्हणटा. ना हूं सर्गी वयर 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 आनी पवित्र पवित्र सोर शक्तिवन सर्वेस्वर सगळो संसार बोल्ला ताच्या ताच्या वैभवान. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 देव हो पवित्र. कोण पवित्र. देव पवित्र. आनी ह्या पवित्र देवाक पवित्र मनशां वाखाणूंक शकतात. आज बोडवे वाखाणटात. सांत भक्त हे देवाक वाखाणटात. आयकलां तें पळयलां आमी. दुसरें बावडीनो एका पळयात परतून देवा उदक सांगता. बुक ऑफ रेवल्युशन चॅप्टर 4 वर्स 8. आदले कोरान पयलें नवे कोरान पळोवया. देवाचें पवित्रण पळोवया. बुक ऑफ रेवल्युशन चॅप्टर 4 वर्स 8. पळयात हांगासर कशें आज बोडवे देवाक वाखाणटात पळयात. चारूय जिव्या रुसनाक एक एकल्याक 6 पाकोटे आसले. उडे 6 पाकोटे आसले. परतून पाकोटे आहात. मागीर आनी तांकां 6 भोंवती भायल्यान आनी भितरल्यान खूब दोळे आसले. येस. दीस आनी रात थांबोन आसतना त्यो रचना अश्यो गायताल्यो. दीस आनी रात ह्यो रोसना देवाचे आज बोडवे सांत आनी भक्त स्वर्गार पावल्या. ती कितें म्हणटात व्हडल्यान म्हणा त्याच्या फाटल्यान पवित्र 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 पवित्र
पवित्र सर्वेस्पोर देव सर्वेस्पोर देव सोर पदवेदार तो आसलो तो आसा आणि तो येवचो आसा पुढे देव पवित्र देव ओरंबासान कितें पवित्र भावंडो देव पवित्र जाल्यार हे देवा बरोबर कोणची येतात हे देवाची कोण बाबार दवरतात ती बी कितें जातात हे देवाक लागून हांव पवित्र जाता हांव बागेवन जाता म्हाका लागून न्हय तूं कितेंय कर तुका लागून तूं पवित्र जावचो ना कोणा लागून देवाक लागून हे पवित्र जातात पूण हांगासर देवाचें उतर सांगता जी कोण ह्या देवा बरोबर हे देवाचे विश्वास दवरतात हे देवाचे उतर आयकून ती काळजान दवरून जी येतात ती बी पवित्र जातात कोणा लागून आमी पवित्र जाता सांत फ्रांसीस शावेर सांत जालो तेका लागून न्हय सायबीण माय एक पवित्र वस्तुरी सायबीण मायक लागून न्हय कोणाक लागून देवाक लागून तूं आनी हांव पवित्र जाता म्हाका आनी तुका लागून न्हय कोणाक लागून देवाक लागून ते देवाक एक व्हडल्यान ताळ्यांची भेट आमी भेटुया व्हडल्यान म्हणटरी देवाचें उतर अशें म्हणटा तें Act of Apostles chapter 7 verse 33 दुर्मताचो इतिहास 7वा आविसूर वडी 30 आनी 3 तेन्ना सर्वेस्परान ताका म्हणलें तुज्या पांयाच्यो वाणो काड कित्याक तूं उबो आसा ती स्वात पवित्र ही स्वात कसली पवित्र स्वात ही स्वात पवित्र स्वात म्हणटरी जंय देव आसा आनी ताचे बरोबर लोक आसा ते पवित्र जाता मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 15 मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 15 मातेवाची शुभवर्तमान 24वा आविसूर वडी 15 दानियल प्रवादान सांगून दवरलेलो तो सत्यानासाचो दानियल प्रवाद्यान सांगून दवरलेलो तो सत्यानासाचो कंटाळो पवित्र जाग्यार उबो आसलो तुमी पळयतूस वाचतात ताणें तें सजमोवचें वाचतात ताणें तें सजमोवचें हो तो पवित्र देव म्हणटा भावंडो आमी पवित्र जाता कोणाक लागून म्हणलां आमी देवाक लागून आमी पवित्र जाता देवान मनशाक हें देणें दिलां पवित्र जावपाचें शॉक येतलो बेश्टो शॉक येना कितें जावपा जाय लायट करंट शॉक येवपाक कितें करपा जाय ते ऑन आसपा जाय आनी तुवें ताका हात लावपाचो ऑन आहा म्हण बेश्टो शॉक येता ना ऑन आसल्यार वायराक कितें करपा जायो हात लावपा जायो लायट पेटवली बेश्टी लायट पेटना ते लायट कितें येवपाचो करंट येवपाचो तेन्ना तो बल्ब पेट्टलो ह्यो बल्ब गेला वो आहा हें करंट आहा वो ना हें कळना पयलीं लायट ऑन करूंक जाय दुसरें बल्ब ऑन आहा ऑफ करतलो जाल्यार तेतून ते वायर सारकें आसल्यार कितें करताय ते भितर कितें पळयताय कितें करून पळयताय बोट घान टेस्टर घान पळयताय तेतून तो करंट दाखयता लायट पेट्टा जाल्यार तशें भावनो जितली आमी हे देवाक चिकटून रावता तितली आमी पवित्रयेन वाडटा कशी वाडटा पवित्रयेन वाडटा थोडे जागे पवित्र आसात थोडे मनीस पवित्र आसात थोडी राष्ट्रां पवित्र आसात पयलें म्हणल्यार पवित्र जागो बी पवित्र जाता कोणा लागून देवाक लागून उक्ती करात
Hebrews chapter 9, verse 2 to 3. Hebrewank borili cheat, Noah Avisur, Wodi, 2 te 3. Hebrews chapter 9, verse 2 and 3. एक तंबू बांधलेलो आसलो, ताच्या पयल्या भागांत दवरलेलो आसलो एक झुंबर, एक मेज आनी देवाक पिटयल्ले गुंडे. ह्या तंबूक पवित्र स्थान या तुंबू कितें म्हणटात? पवित्र स्नान म्हणटात. मागीर दुसऱ्या भागांत पड्ड्या उपरांत परम पवित्र स्थान वो गाभारो म्हणलेलो आनीक एक तंबू बांधलेलो आसलो. हे तंबून जिंगा देव रावता, देवाच्या वस्तूंक लागून ते पवित्र जाता. पूण बाबा न्हू, कितें कितें पवित्र? जागो पवित्र जाता, मनशां पवित्र जाता, आनी देवाचें उतर बी पवित्र. देवाचें उतर बी कितें? पवित्र. ताचेर आमी नदर मारुया. देवान एक पवित्र इस्रायल म्हूण एक राष्ट्र वेंचून काडलें. एक पवित्र राष्ट्र कोणा वेंचून काडली? इस्रायल म्हणटी एक पोरसां वेंचून काडली. प्रेज लॉर्ड. Hallelujah. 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 Exodus chapter 19 verse 6. सुटकेचें पुस्तक हे विशीं सांगता. सुटकेचें पुस्तक chapter 19 verse 6. पळयात. देवान इस्रायल पोरसां वेंचून काडली. verse 6. तुमी याज्ञिकी राजकुळ आनी म्हाका संस्कार लायलेल्या जातल्यात. तुमी याज्ञिकी म्हळ्यार कितें असलें? तुमी याज्ञिकी राजकुळ आनी म्हाका संस्कार राज जातल्यात. याज्ञिक म्हळ्यार तुमी पवित्र. याज्ञिकाचे संस्कार आयकले तुमी? याज्ञिकांक पवित्र करपाक पडटा म्हूण जाणा तुमी? बेश्टे याज्ञिक जायना. तांकां 2 पावटी तरी संस्कारां दिवपाक जाय. याज्ञिकांक पयलें तांकां एक संस्कारां दिता हांव, ती म्हणल्यार द्याकनाची संस्कारणी. आनी मागीर तांकां याज्ञिकाची संस्कारणी वो याज्ञिकाची माखणी दिता हांव. आनी अशें याज्ञिक जाता हांव. पूण देवाचें उतर सांगता हें म्हाका संस्कारले रास जातल्यात. देवान एक पवित्र रास वेंचून काडलें. तें म्हळ्यार कितें? जुवीश पीपल, जुदेव लोकांक वेंचून काडले. कोणा बरोबर रावपाक? देवा बरोबर रावपाक. देवान वेंचून काडलेलें राष्ट्र हें. आतां देवान वेंचून काडलेलें राष्ट्र म्हळ्यार कितें? तेंच्यांनी लोकांक जाय ते भाशेन जियेवपाक जायना. तांच्यांनी तांकां जाय ते भाशेन जियेवपाक जायना. तांच्यांनी संवसार दाखयता ते भाशेन जियेवपाक. कोणाचें राष्ट्र? देवाचें राष्ट्र. पूण ताणें जियेता आसतना कोणाक जाय ते भाशेन जियेवपाक जाय? देवाक. पूण देवान हें राष्ट्र वेंचून काडलें तें म्हळ्यार देवाक जाय ते भाशेन जियेवपाक. देवाक जाय ते भाशेन जियेवपाक देवान एक पवित्र राष्ट्र मागलें. तें म्हळ्यार जुदेव लोकांक. हे लोकांक मागलो. मुखार हें राष्ट्र हांवें सांगले ते भाशेन हांव तर पवित्र, हांवें म्हाका जाय ते भाशेन जियेवपाक जायना. आयज आमचे पाद्रीचे बी बोंगो आमकां मागल्यात कोणाक जाय ते भाशेन जियेवपाक. प्रिस्ट, डिकन, प्रिस्ट, बिशप, हे 3 वर्गां, हे 3 ग्रूप आहात तांकां मागल्यात. तांकां ऑर्डिनेशन दिलां. दुसऱ्यांक न्हय, माद्रींक बी न्हू. हें ऑर्डिनेशन म्हणटा तें द्याकन तांकां दिलां. ऑर्डिनेशन म्हणटा तें पाद्रींक दिलां. ऑर्डिनेशन म्हणटा तें मागली. आतां आमचो गेल्या वर्साक आमचो बिशप सिमांव पिरुकिसान फेर्नांडीस हेका बिस्वाची माखणी दिल्या.
आनी ताका बिस्माचें हेजें माकलां. पूण बाबणो असल्या मनशांनी संवसाराक आपणाक जाय ते भाशेन जियेवपाक जायना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 असल्या मनशांनी देवाक जाय ते भाशेन जियेवपाक जाय. देखून देवाची उतर सांगता, यू आर होली टू मी बिकॉज आय एम होली. तुम्ही म्हाका पवित्र कित्याक हांव पवित्र. आमी तरी क्रिस्तांवांनी, क्रिस्तांव म्हळ्यार कितें म्हणलें? क्रिस्तोस. आतां तेजेलें उतर आयलें क्रिश्चन. क्रिस्तोस म्हळ्यार कितें? माकलोली, पवित्र केल्ली. ग्रीक उतर तें जेन्ना बायबल क्लासीस शिकयला हांवें तें. क्रिस्तोस मिन्स म्हळ्यार माकलोली, पवित्र केल्ली आनी पवित्र पोरसा. म्हणटकीर बाबडे न्हू, आमी तरी हे संवसाराक जाय ते भाशेन जियेता. आमी तर आमकां जाय ते भाशेन जियेता आनी हो करया रे तशें केलें सगळें कोत्तात, आमी करया अशें म्हणटा जाल्यार आमी पवित्र न्हू. हें देवाचें उतर सांगता. उक्तें करात. बूक ऑफ लेविटिकस चॅप्टर 20 वर्स 26. देवा उतर सांगता, देवान विचून काडलोली. कितें? विचून काडलोली. पळयात, लेवी शास्त्र सांगता. लेवी शास्त्र चॅप्टर 20 verse 26. verse 26. तुम्ही पवित्र आणि मोजीत जावंक जाय. तुम्ही पवित्र आणि तुम्ही कोणाची जावंक जाय? तुमची, संवसाराची. हो सांगता ताजी सांगता तशी ना. देवा उतर सांगता, तुम्ही पवित्र आणि तुम्ही कोणाची जावंक जाय? देवाची. पूण देवा उतर सांगता, तुम्ही पवित्र आणि तुम्ही पवित्र म्हजी जावंक जाय. मागीर कित्याक हांव तुमचो सर्वेस्पर. हांव तुमचो सर्वेस्पर. कसलो सर्वेस्पर तो? आणि पवित्र. आनी पवित्र. हांव तो सर्वेस्पर आनी हांव कितें? पवित्र. तुमी तुमची जावचे खातीर हांवें तुमकां 11 देसां पोरसां मदली कुशीन काडल्यात. हांव एम सेपरेटेड. म्हणून आमी जायते पावटी म्हणटा, समज देखीक एक कोण बेबदो सोरो पियेता आनी हांव एक पाद्री तेंचे बरोबर वचून सोरो पियेता. ते बेबदे कितें म्हणटले? कितें म्हणटले? तुमी सांगात. कितें म्हणटले? समज एक मनीस गाडी मारता व्हडल्यान, भाम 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 भाम, आनी तुवें व्हडल्यान गाडयो चलता. आख्खे गांवांक आयकूंक सारक्यो. कितें म्हणटले? चिंतात. म्हणटा बाबडी न्हू, आमकां देवान विचून काडलोली. आमकां देवान पवित्र केल्ली. बूक ऑफ डेनियल चॅप्टर 7 verse 18. दानियल प्रवादी पोतून सांगता. डेनियल चॅप्टर 7 verse 18 and 22 हें पळयात. पूण बाबा न्हू, आमी देवान विचून काडलोली पोरसां. तो कोत्ता म्हूण म्हज्यान करपाक जायना. तो म्हणटा म्हूण म्हज्यान म्हणपाक जायना. हांगासर हांव देवाक जाय ते भाशेन न्हय, म्हाका जाय ते भाशेन आनी हे संवसाराक जाय ते भाशेन जियेता आनी हे पवित्रपण म्हज्यान दवरपाक जायना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. म्हणून आमच्या बातिजमाच्या संस्कारा वरवीं आमकां संस्कारले. जाणा तुमी? जाणात? 2 पावटी तरी संस्कारनीचें तेल लायता हांव नको तुमी पळयलां जाल्यार. हें तेल पळय आसा तें क्रिस्माचें क्रिस्म मिस म्हण जाता
तेन्ना बिशॉप हें तेल पवित्र करता आनी तें तेल आमकां दोन कडेन लायता हांव बातिजमान दोन कडेन हें तेल लायता हांव खंय खंय जाणात ते तुमी एक खंय कोपेलाचेर आनी एक हड्ड्यार लायता हांव आनी आमकां पवित्र करता हांव म्हणटरी आयज इस्रायल पोरशीन देवाच्या पुताक घेतलो ना घेवंक ना घेतलो ताणें पोतो कितें केलो खुर्सार खेळायलो आनी ताणें देवाच्या पुताक घेवंक ना देखून ती कुशीन पडली आनी देवान दुसरी पोरसां दुसरें राष्ट्र उत्पन्न केलें खंयचें राष्ट्र इंडिया ना खंयचें राष्ट्र क्रिस्तांवांक उत्पन्न केली जुदेवांक कुशीन दवरली कित्याक ताणें आपणाक जाय ते भशेन जियेली देखून देवान तांकां कुशीन दवरली आनी आमकां हें पवित्रपण दिलें प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 Hallelujah. Jewish priesthood is holy priesthood. जुदेवाची यादनीकपण हें पवित्र यादनीकपण उक्ती करात आनी पळयात फुडें वाचलें आमी लेवीशास्त्र चॅप्टर 21 verse 6 Book of Leviticus chapter 21 verse 6 पळयात यादनीक पण पळयात ताची ताणें पवित्र रावंक जाय ताणें पवित्र जावंक जाय यादनीक आसा ताणें कितें जावंक जाय पवित्र आसूंक जाय मागीर आनी म्हज्या नांवाक बेमान करचो न्हय आनी म्हज्या नांवांक बेमान फकत यादनीक पवित्र आसूंक जाय आमी पवित्र आसूं नाका देवान मागलेली पवित्र आसूं नाका जाय मुखार वाच तो म्हाका काण भेट करता देखून ताणें पवित्र रावंक फावो हांगासर यादनिकांनी पवित्र रावपाक सांगलां यादनिकांनी अदीक पवित्र रावपाक सांगलां प्रेज लॉर्ड कित्याक पवित्र यादनीक कित्याक पवित्र तांकां देवाच्या नांवान कितें केल्यात मागल्यात तशें आमी बी सगळीं पवित्र कित्याक देवाच्या नांवान आमकांय बी दोन पावटी आमकां मागणी दोन संस्कार मागणेचे सगळे 3 संस्कार आहात मागणेचे संस्कार हे 7 संस्कार आहात तेतून 3 संस्कार आहात कसले मागणेचे आनी ते जिवितान एकूच पावटी घेवपाचे खंयचे ते पयलो संस्कार बातिस्मान आमकां मागल्यात भुरग्यांक सांगात हें काज जालीं भुरग्यांक सांगूंक फावो मागल्यान 2 पावटी ताच्या तकलेक आनी ताच्या हड्ड्याक मागणेचें तेल लायलां पोतून ही मागणी दिवपाक जायना पोतून हो संस्कार दिवपाक जायना दुसरें आनीक पावटी मागल्यात आमकां केन्ना क्रिस्मासच्या तेलान मागल्यान बिस्मान आमच्या कोपेलार हात दोन मागणी दिल्या आनी म्हणल्या घे मोर पवित्र आत्म्याची बी सील विथ द होली स्पिरीट पूण बोंगा आमचें कोणा खबर एक आमच्या भुरग्यांक विचारतालो आतां रिसंटली क्रिस्म जाला अरे बाबा क्रिस्म म्हळ्यार कितें कितेंशें गेले तुमी म्हळ्यार घेयलां कितें घेयलां खबर ना कितें घेयलां खबर ना हांवें देवा म्हणलें बोगूस म्हाका कितें शिकल्यात आनी कितें घेतलां तांकां म्हळ्यार कांय खबर ना पूण तांकां फकत एकूच आहा कितें आहा सर्टिफिकेट आहा मागीर सर्टिफिकेट केसो वालोर जालो म्हणटा बाबा न्हू आमकां मागल्यांत पवित्र केल्यांत दुसरें बाबा न्हू आमची जोड बी आहा न्हू ती पवित्र जाता जाणा तूं कशी जाता ती आमी जोडटा ते आमचे पयशे बी म्हणटा देवाचे उतर सांगता ते पवित्र जातात म्हणटा कशें खंयचे सर्फरां घालपाचे ते पयशे बी पवित्र जाता म्हणटा कशें पवित्र करता आमची ग्रेस काय
तशें ते भाशेन न्हय. पयशे ग्रेस काय पयशे बी पवित्र जाता म्हणटा. कित्याक न्हू ते पवित्र करपा खातीर 10वो वांटो 10th तुजे पळय 10वो वांटो तूं देवाच्या वावराक घालता आनी अशें हें तूं पवित्र करता. पळया 27 verse 30 and 32. Leviticus chapter 27 verse 30 and 32. 27. दांतले एक पोसलोले जनावर दुनियाचे जनावरांचो हिशोब करता तेन्ना तांचो एक 10वो वांटो सर्वेस्पराक. 10 मुकोडे जनवरां आसलीं तांतलें एक जनवार कितें कोत्ता तूं कितें कोत्ता देवाक भेटयता. आनी अशी ही तुजी ग्रेस काय वो तुजी जोड तूं पवित्र करता. चॅप्टर 27 verse 32. दांतले एक पोसलोले जनावर दुनियाचे जनावरांचो हिशोब करतात तेन्ना तांचो एक 10वो वांटो सर्वेस्पराक. 10वो वांटो दिता आनी तूं तुजी ग्रेस काय पवित्र करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. जेजू ख्रिस्त पवित्र. जेजू ख्रिस्त पवित्र. तशें जायत फावट सांगता आमचें घर पवित्र ताचेर उदीक वो हे देव मंदिर पवित्र. जाणा तुमी कित्याक केन्ना पळयलां केन्ना पळयलां केन्ना पळयलां तुमी खंयची नवी इगोज बी इनॉग्रेट करता आसतना पळयल्यात. हांवें म्हज्या गांवांत जेन्ना हांव सिमिनारी लेगून वचोंक ना तेन्ना म्हज्या गांवांत जी नवी इगोज बांदली तेन्ना हांवें पळयल्लें. कितें करतात ही इगोज नवी ती बांदता तेन्ना ती इनॉग्रेट करता तेन्ना ती बी मागतात. बिशप येता आनी मागणीच्या तेलान वो आल्तार लेगून कितें करता मागता. थोडे क्रॉस घालतात आनी तशी इगोज मागता. म्हणटरी आमचें घर आनी हें घर एक न्हू. समजलें तुमी. आमचें घर आनी हें घर एक न्हू. हें स्पेशल पवित्र घर. तें पवित्रच. आमच्या घरांत तेतून सगळें मोगालपण करपाचें ना. पूण दीस इज अ स्पेशल. हें घर स्पेशल मागलां कित्याक हातून अदीक देवाचें हाजीरपण आमी पळयता. पळयात बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 26:32. सुटकेचें पुस्तक 26वो चॅप्टर 33. हो पड्डो वयल्या पाटसाच्या घास आंकड्याची हार आसा थंय सकयल दवरचो आनी खोरारची पेट ह्या पड्ड्या फाटल्यान दवरची. तातूंत 2 लाडयो आसतल्यो आनी तो पड्डो पवित्र जाग्यार आनी पवित्रायेंतल्या पवित्र जाग्याक एक मेर कशी घालतलो. हो पवित्र संस्कार बी न्हू आमच्यान खंय व्हरून दवरपाक जायना. जाणा तुमी. पवित्र संस्कार आमच्यान खंय व्हरून दवरपाक जायना. व्हरपाक जायना बेश्टो. तेका स्पेशल जागो दवरलेलो आसा आनी हांगास. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. पूण देव पवित्र तशी तुमी कितें जायात पवित्र जायात. पवित्र जायात. जेजू बी पवित्र. जेजू पवित्र एक मनीस तो मनशा स्वयं घेतलें. पूण कितें जेजू
पवित्र. म्हजी भाशेन तुजे भाशेन ताका आड मांस असलें, रगत असलें, दोळे असले, कान असले म्हूण तो पवित्र नो, तो पवित्र. पळया उक्ती करात. Luke chapter 1 verse 35. Luke chapter 1 verse 35. Luke 1:35. Luke chapter 1 verse 35. आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी भोववर्त्या देवाची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तूं जल्म दिवची आसाय त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हूण सर्वेस्पर नांव दितलो. तूं जल्म दिवची आसाय त्या भुरग्याक कितें, तो कितें पवित्र. बाबा न्हू, ताका लागून न्हू आमची भुरगीं बी कितें केन्ना केन्ना पवित्र आनी केन्ना अपवित्र. कोणागेर भुरगीं जाता ती केन्ना पवित्र आनी केन्ना अपवित्र. बातून घे तेन्ना पवित्र आनी बातून घेयना तेन्ना अपवित्र. ओके, बरें आहा. तुमगेर ए आनी बी हेंगेर भुरगें जालें, केन्ना तें भुरगें पवित्र आनी केन्ना तें भुरगें अपवित्र. आनी कितें कारण? कोणें कोणें म्हणलां तें? कोणें म्हणलां तें? आवय बापूय पवित्र जाल्यार भुरगीं पवित्र. रोमन बागेन पावल रोमकारां बरोवन सांगता, इफ द रुट्स आर होली देन द ब्रांचीस वील बी होली. ती रुट्स होली करपाक कितें करता वे आनी बाय? ती एक चेडो, एक दादलो, एक बायल पवित्र करपाक कितें करता पवित्र सभा? व्हेरी इम्पॉर्टंट. लग्न संस्कार घेता, लग्न संस्कार दिता आनी लग्न संस्कारा वरवीं तांगेर भुरगीं जाता ती कितें जालीं? सज म्हळ्यार गेला मतीन गेला आनी तांगेर लग्न संस्कार घेनासतना भुरगीं तर जालीं, ही कितें जालीं? पवित्र. म्हणटरी ताका लागून पवित्र सभा भुरग्यांक जोर एका लग्न संस्कार म्हणटरी लग्ना आदीं भुरगें कुडीचें संबंद करप, लग्ना आदीं गो बायलां कशीं जिवप, हें कितें जालें? पवित्रपण अपवित्रपण. अपवित्रपण आयज हें वाडत वेता. लग्ना आदीं गो बायलां कशीं जियेता हें अपवित्रपण. आनी लग्न संस्कारान तूं पवित्र तुमचे भुरगीं जातात ती भुरगीं कितें पवित्र. ताका लागून हो संस्कार. सज मला गेला मतीन गेला म्हणटून बातिजमा वरवीं आनी एक दिसा म्हाका कोण सांगूंक लागलो, फादर आगो बाय ताका भुरग्याक बातमी कितें जाता? ना फादर, तें क्रिस्तांव करूंक जाय ताका. आनी कितें करूं? ना, बातीन दिन क्रिस्तांव करूंक जाय. तें क्रिस्तांव गे न्हू फादर, तें आनी कोणाक गेलें. हांवें म्हणलें ही थियोलॉजी हांव सिमिनार भायर शिकलो ना. तुमी कोणा चोरून बी हाडलां कितें गो ताका हॉस्पिटलान बी? ते कोणा चोरून बी हाडलां? ना ना फादर आमगेलें तें म्हणलां पोतून. फादर तें भुरगें आमगे तें क्रिस्तांव न्हू, तें पवित्र म्हणलें. आगो तेश जाल्यार म्हणलें तुमी काजार जावचे आदीं ताका जल्म दिलो आनी आतां ताका बातिजार करूंक हाडला. ना ना फादर तेश कोन्न न्हू. आगो बाय कितको न्हू, तेश कोन्न ना कितको न्हू. फादर तें भुरगें क्रिस्तांव न्हू, तें पवित्र म्हणलें. पवित्र ताका पवित्र करूंक जाय. आनी कितको पवित्र करता बाय तूं ताका? ना, ताका बातीन दिवपा जाय आनी पवित्र करूंक जाय. फुडें आतां हांगासर प्रश्न येता तो आमी सांगलें तुमी आमची भयण वेयानी सांगते भाशेन, देवावतो सांगते भाशेन ही अकोल आनी न्हवरो लग्न जाता, संस्कार घेता आनी देवाक ती चिकटून रावता, ती पवित्र. तांगे भुरगीं बी कितें जालें? पवित्र. आनी एक ती बायल म्हाका सांगता, ना फादर ती कोंकण्याक गेली, कोंकण्याक गेली. कोंकण्याक गे खंय म्हाका सांगता, कोंकण्याक गेली. आनी आनी कोणाक गे म्हणचें म्हणलें, कोंकण्याक भुरग्यां तुवें हाडलां. बाबड न्हू, जेन्ना जी
ह्या लग्न संस्कारा वरवीं ती पवित्र जाता, ती पवित्र जाता. Book of Jeremiah chapter 1 verse 5, before you born I know you, in mother's womb I have consecrated you. तूं जल्मच्या आदी हांवें तुका वळखलो आनी तुज्या आवयच्या कुसव्यानूच हांवें कितें केलो, संस्कारलो, मागलो. आनी ही मागणी परतून आमी ह्या संस्कारा वरवीं, खंयच्या संस्कारा वरवीं, ह्या संस्कारा वरवीं आमी मागणी फुडें व्हरता. म्हणजे बाबा न्हू, जायते पावटी हाचेर आमकां तितलो भर ना. थोडी आनी एकसा कोण थोडे अशे पिशे बी कितें कितें शिकयतात. आनी एकसा म्हाका कोण एकटो सांपडलो कावन्सिलींग करून आयिल्लो, फादर म्हजी तकली न्हू म्हाजी जाग्याना. कितें जालें बाय म्हणून लागलें, फादर मुगे घोव आनी आमी दोगांय झगडटात. कित्याक झगडटात? झगडे कारण हें, फादर मुगे घोव न्हू उमक्या ब्रदरा शिव येता, तो मिसा येना पूण तो ब्रदरा शिव वयता. आनीक आमचे भितर झगडीं हेका लागून कित्याक घोव सांगता आमगेर भुरगीं जावपा जाय जेजू जालो ते भाशेन. जेजू कसो जाल्लो? आंकवार मारया म्हणटा आमी, तेंची दोगांयची पवित्र आत्म्याचे जी जालो ते भाशेन आमगे भुरगीं जावपा जाय म्हणटा घोव. 5 वर्सां जालीं घोव सांगता जेजू जालो ते भाशेन आमगेर भुरगीं जातलीं. म्हणटरी आमी कुडीचो संबंद करप, घोव बायलां कशी कुडीचो संबंद करप हें अपवित्र. आनी आमगे भुरगीं जाता तीं बी अपवित्र जातलीं. कुडी संबंद करूंक जायना. पूण आमगे भुरगीं जावपा जाय कोणा भाशेनी, कोण जालो ते भाशेनी, जेजू जालो ते भाशेन पवित्र आत्मा. म्हणटरी एक दादलो आनी एक बायल ह्या संस्कारा वरवीं कितें पवित्र. पूण हो कोण एक ब्रदर कोण हांव नको तो शिकयता भुरगीं जावपा जाय, भुरगीं जावपा जाय जेजू जालो ते भाशेन. हांवें म्हणलें मातशें वचून विचार गो बाये, त्या ब्रदराक वचून विचार, तेगे मामी डॅडी विचार म्हूण सांग तो कितको जालो काय म्हणून. ना त्या ब्रदरा मातशें हाड म्हणलें, त्या ब्रदरा वचून विचार तो कितको जालो काय म्हूण. कोणा विचारी? ब्रदरा विचार नाका, कोणा विचारी? तेगे माय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जेजू पवित्र. जेजू कितें पवित्र. आमी जेजू जालो ते भाशेन आमी पवित्र न्हू. आमी लोक संस्कार घेतला आमच्या आवय बापायन आनी तातूंत आमी पवित्रायेन वरसल्ल्या. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. आनी हो जेजू आमकां पवित्र करता. देव आमचे घरा भायर पवित्र करता. उक्ती करात जॉन चॅप्टर 10 वर्स 36. जुवान शिष्य वर्तमान 10वा आविसूर वडी 30 आनी 6. आनी आतां बापान म्हाका संस्कारला आनी संवसारान धाडला म्हूण हांव देवाचो पूत अशें म्हज्यान म्हणूंक जायना. तर तुमच्यान म्हाका तूं देव निंदा करताय अशें कशें म्हणूं येता? जेजूक बापान संस्कारला, जेजू पवित्र आनी तो देव अशें म्हणटा म्हणे बेजार जाले हांव देवाचो पूत अशें तुज्यान म्हणूंक जाय, म्हज्यान म्हणूंक जायना. तर तुमच्यान म्हाका तूं देव निंदा करताय अशें म्हणूं येता. देव पवित्र, देव पवित्र. बाबा न्हू, देव पवित्र म्हण आमी नको. जाय पडटा आमकां खबर ना आमी पवित्र म्हणून. हांवें तुमकां सांगलें ह्या लग्न जाल्ल्याची घोव आनी बायलेची खबर सांगली. आगो तुमी संस्कार घेतला? वय घेतला फादर, आमी घेतला आनी घेता आमी संस्कार.
पूण गो सांगता आमी आमगेर भुरगीं जावपा जाय जेजू जालो ते भाशेन हांवें म्हळें ते भाशेन हांव नको तुमगे भुरगीं केन्ना जाता जाल्यार देवाची येवजण देवान दादलो आनी बायल रुसली आनी तांकां म्हणलें वाडत आनीक हो कोणागे मानामे न्हू देवाक गेलो आनी तुमगे ब्रदरागे मानामेन कितें ब्रदरागे मानामेन कितें जेजू भाशेन हांव नको तुमी कोण जालें जेजू भाशेन हांवें हो मुगे मायक बीन चाललें आं ना बट बाबा न्हू देव कोण देव चाललें कोण जाणा आमी कोण तें आमकां लेकून खबर ना पण देव कोण तो पवित्र देव म्हूण देव चार जाणा देव कितें म्हणू पवित्र म्हूण कोण जाणा म्हणलें हांवें देव चार जाणा तकलेन सारकें नासलें मुली लेकून जाणात देव कोण तो देव पवित्र म्हूण पूण आमकां आमी पवित्र म्हूण खबर ना उक्ती करात मार्क चॅप्टर 1 वर्स 24 मार्क चॅप्टर 1 वर्स 24 नाजरेच्या जेजू आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा आमचो भस्म करूंक आयलाय कितें तूं कोण तो हांव जाणो देवाचो पवित्र भक्त तूं कोण तो तेच्या वर्स 23 ते वेळार त्याच वेळार मेळो आत्मो बसलेलो एक मनीस तांच्या देवस्थानांत आसलो मेळो आत्मो बसलो मनीस खंय आयलो देव मंदिरांत आयलो मेळो आत्मो बसलो हो देव मंदिरांत आयलो आनीक ताणें बोब मारून म्हणलें कितें बोब मारून म्हणलें नाजारेतच्या जेजू नाजारेतचे जेजू आमचे कडेन आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा मागीर आमचो भस्म करूंक आयलाय कितें तूं कोण तो हांव जाणो देवाचो पवित्र भक्त यू आर होली सन ऑफ गॉड पूण देव पवित्र म्हूण कोण जाणा देवसार कितें पवित्र ओ पवित्र देवसार ओ पवित्र देवाचे वाटेन आमी वेता देवाच्या आज्ञा प्रमाण येता तेन्ना आमी पवित्र देवसारच्या आज्ञा प्रमाण येता तेन्ना आमी ओ पवित्र देवाक आनी गर्वाक कितें जायना पडना हे गर्व देवसाराची म्हणून देवचार जाणा देव पवित्र म्हूण प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 देव पवित्र ओ जेजू पवित्र देखून पवित्र सभा जेजू मुखार सासंगी पडटा सायबीण मुखार न्हू सांता भक्तां मुखार नो वी वर्शीप only God and Jesus is a God. He's a holy. So म्हळ्यार तुमी सांता मुखार मुर्त्या मुखार आमी सासंग पडून तांकां बुजना त्यो मुर्त्यो ते सांतांक आमी मान दिता वी रिस्पेक्ट वी रेवरन्स ते देवाची शक्ती देवाक ताणें बुजलो देवाची शक्ती तांची सगळें आसा अशें म्हण तांकां मान दिता पूण जेजू मुखार आमी कितें करता सासंगी पडटा होली गॉड पवित्र देव कोणा मुखार जेजू मुखार आमी सासंगी पडटा उक्ती करात Act of Apostle chapter 4 verse 27 पवित्र सभा जेजू पवित्र देव म्हूण ताचे मुखार सासंगी पडटा धर्मग्रंथाचो इतिहास chapter 4 verse 27 and 30 4 okay खरेंच हेरोद आनी पोंस पिलात राष्ट्रा आनी इस्रायलाचे परचे बराबर एकठांय जावन जेजूचेर तुवें मागलोल्या सेवकाचेर आड गुडमेल केलो आनी तुज्या पवित्र सेवका जेजूचे नांवी पिडा काडून
ओडूंक आनी ओचोऱ्या आनी विस्मिता करूंक तुज्या हाताची पदवी दाखय. Okay, verse 30. आनी तुज्या पवित्र सेवका जेजूचे नांवी पिडा काडून उडोवंक आनी ओचोऱ्या आनी विस्मिता करूंक तुज्या हाताची पदवी दाखय. ते विद्वान जेजू मुखार सासंगी पडले. पळयात वर्स chapter 2, Matthew chapter 2, verse 11. Matthew chapter 2, verse 11. आनी घरांत भितर सरून बाळकाक ताची आवय मारेच्या सांगाता ताणी देखलो आनी साश्टांगी पडून ताणी ताका नमस्कार केलो. सासंगी पडले कोणा मुखार? मारये मुखार, जुजे मुखार, आज मडव्या मुखार ना, कोणा मुखार? जेजू मुखार. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. बाबडू आमी तो देवा मुखार सासंगी पडना, हें पवित्रपण आमची सवय ना. म्हणटरी पयली वस्त आयज आमच्या मनान गोट रेगुया, देव पवित्र. कोण पवित्र? देव पवित्र. आनी हे देवाक लागून आमी कितें पवित्र. आमकां लागून न्हू, देवाक लागून आमी कितें पवित्र. फुडें तुमकां हांवें सांगलें देवान पवित्र रास विचून काडलें. तें कितें? आदल्या कोरांत इस्रायल पोरसां. पूण हे पोरजीन देवाचें कितें केलें ना, आयकलें ना. देवाच्या पुताक ताणें कितें केलो ना, मानून घेतलो ना. देखून देवान एक नवें राष्ट्र उत्पन्न केलां, ती म्हळ्यार क्रिस्तांवां. आतां रिसंटली पळयतालो जायतो लोक कॅथलीक क्रिस्तांव जाता, जायतो. आमच्या भारतान बी न्हू हें देवा उतर इतलें पावता. जे क्रिस्तांवाचे आड असले मनीस, क्रिस्तांव मारताले, कातरताले, असले मनीस जिवीत बदलतात आनी जेजूक आपणायतात. पूण देवान ही इस्रायल पोरसां पड्या ती पवित्र पोरसां म्हूण विचून काडली. पूण ते पोरजीन देवाचें पवित्रपण, देवा बरोबर ती पोरसां गेली ना. देखून देवान एक नवी पोरसां, पवित्र पोरसां विचून काडल्या आनी ती म्हणल्यार कोणू? क्रिस्तांव. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. आनी ती पवित्र सभा, ही ती पवित्र देवाची पोरसां. आनी ही पवित्रायन शिवंक आमकां आपयता 1 Peter chapter 2, verse 5 and 9. कितें पळयात, ही ती देवाची पवित्र पोरसां, पवित्र सभा. 1 Peter chapter 2, verse 5 and 9. अशी तुमी जिवे फातर ताचे जावन फाटले आमी म्हणया, एका एविसना फाटले आमी म्हणया, अशी तुमी जिवे फातर जावन तुमचे एक जिवे देव मंदिर बांदून येवंक दियात. तातूंत तुमी पवित्र आत्मीक जातल्यात आनी जेजू क्रिस्ता वरवीं देवाक मानतात तसले आत्मीक योद भेटयतल्यात. आनी पावटी अशी तुमी जिवे फातर जावंक, जिवे फातर पयस सभा म्हळ्यार एक हें न्हू, हातरच न्हय. हांव तो जिवो, तूं ते जिवे मंदीर कोणाची? देवाची. वर्स 9. पूण तुमी देवान विचून काडलोले कूळ, देवान विचून काडलोले माखलोले कूळ आमी, पवित्र आमी.
देवान विचून काडलोले आमी, आमचे घोराबे, आमची भुरगीं, आमचे पाद्री, आमचे माद्री, आमचे बिशप, आमी ह्या संवसारा प्रमाणे देवान विचून काडलोली. पण कोणाक जाय ते भशेन जियेवपा पडलें? देवाक. हांवें म्हाका विचून काडलो ना. हांव म्हाका जाय म्हणून हांव पाद्री जालना, सॉरी. आनीक हांव म्हाका जाय ते भशेन जियेवपाक म्हज्यान जायना. देवान तर म्हाका विचून काडला, देवान तर म्हाका मागला, जाल्यार कोणाक जाय ते भशेन हें आमचें पवित्रपण. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. मागीर तुम्ही त्याच देवाक रायाचे यादनीक रायाचे यादनीक, तुम्ही देवाचे सेवेक देवाची सेवेक संस्कार लोले राष्ट्र राज तुम्ही देवान आपली करून घेतलोली पोरजा ताणें तुमकां पातकाच्या काळोखांतली भायर काडून आपल्या मोहिमे बरीत उजवाडाक पावयल्यान तुमचे खातीर आपणे केल्ली अजापाची कर्तुत्वा तुम्ही वाखाणचे खातीर देवान तुमकां विचून काडल्यान. देवान आमकां विचून काडल्यान. परतून हे आमचें पवित्रपण वगडायत वेता. आमी पवित्रपण वगडायत वेता. आनी पवित्रपण वगडावन आमी पवित्र देवाची पोरसां म्हूण एक फोट जातली. हें पवित्रपण, आय एम होली, हांव पवित्र, आनी हो देव म्हजी सवें जियेता, आनी हांव एक देवाचें मंदीर जाता. आय एम अ टेम्पल ऑफ द होली स्पिरीट. म्हजें घर देवाचें मंदीर, म्हजी भुरगीं देवाचें मंदीर, आनी हें हो पवित्र जागो देवाचो. हें पवित्रपण तर देवाचे देव मंदिरांत गेलें जाल्यार ओ पवित्रपण येतलें. आनी आयज तें वाडत आहा. जायते इगोर्जो भायल्या देशांनी ते सांगतात कांय इगोर्जो डिस्को क्लब जाल्यात. बऱ्यो व्हडल्यो इगोर्जो. एके वेळार ही देव मंदिरांची भावार्थाची खुणां, तांची पवित्र देवाची पवित्रपणाची खुणां आयज ती डिस्को क्लबां जाल्यात, बारां जाल्यात, हॉटेलां जाल्यात. कित्याक त्या देव मंदिरांतलें पवित्रपण कितें जालें? गेलें. आनी पवित्रपण तर गेलें जाल्यार कोण येवचें पडलें? ओ पवित्रपण भितर येवचें पडलें. पूण आमच्या जिवितांत, आमच्या देव मंदिरांत हें पवित्रपण गेलें. तें मागीर त्या फातरांच्या मंदिराक वालोर आसा ना. डेड मॉन्युमेंट तुमी ओल्ड गोवा वचून पळयात. ओल्ड गोवाचो इतिहास सांगता. थिंगा म्हणटा नियरली 36 टेंपल आहलीं, देव मंदिरां आहलीं. 36 व्हडल्यो इगोर्जो आहल्यो. तितल्यो भोव थोड्यो इगोर्जो तातूंत मिस जाता. उरलोल्यो ते ट्युरिस्ट येतात, कितें वयतात. डेड मॉन्युमेंट. पूण देव मंदिरांतलें हें पवित्रपण सांबाळप हें आमचें व्हडपण. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. देखून बागून पावलू आमकां उडगास करता. एफेसकारांच्या लोकां बरोबर आमकांय उडगास करता. एफिशियन्स chapter 2 verse 21 and 22. मातशें उक्ती करात. Ephesians chapter 2 verse 21 and 22. तो ती सगळी बांदावळ एकवट ती सांबाळटा आनी ती सर्वेस्पराक भेटयलेले मंदीर कशें वाडयता. देवाचें मंदीर कशें वाडयता. मागीर तुम्ही ताचे सोबे हेरा बरोबर आत्म्या उद्देशी देवाचे घर कशें बांदून येतात. आमी देवाचें घर. हें पवित्रपण. हांव हो देव पवित्र म्हण तूं सोत मानना. हांव
पवित्र म्हूण हांव हें मानून घेना तो पर्यंत हे देव मंदिरान पवित्रपण ना. हांव पवित्र, आमी काजार जालीं पूण आमी दोगांय पवित्र, घोव आनी बायल पवित्र. पूण ह्या घोव बायलांच्या एकवटाक दुसरो मनीस येता, बायल येता, दादलो येता, तेन्ना हो एकवट कितें जालो? अपवित्र. पूण घोव बायलां पवित्र. याज्ञिकांक मागले आनी याज्ञिकांनी पवित्र वाटेन तर गेले जाल्यार हें अपवित्र. भावण्णो, हांव तर पवित्र देव म्हणटा स्वत मानना, हांव म्हाका पवित्र म्हूण मानून घेना आनी तो पर्यंत हांव अपवित्र तसोच येता. देखून देवा उतर सांगता, तुमी देवाची मंदिरां. देवाच्या मंदिरान कोण रावता जाल्यार देव रावता. कोणी आमच्या जिवितांत देंवचार रावता जाल्यार आमी देवाची न्हू, आमी कोणाची मंदिरां जाली? देंवचाराची. पूण पोतून बागेन पावलो आनी पावल उडगास करता तो म्हणल्यार 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तुम्ही देवाचे मंदिर. तुमी देवाचे मंदिर कसलें आसलें? अपवित्र दिसता तुमकां? देवाचें मंदिर. आतां खंय आमी एका बाराचेर गेले आनी हें देव मंदिर तितून मीस करया करूं जाता? ना. खंयच्या डिस्को क्लबांक गेले आनी हिंगा मीस करया हें देवा करूं येता? ना. आमी देवाचें मंदिर. मागीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे सगळे ठिकाण करून आसा म्हूण तुमकां खबर ना? देवाचो आत्मो आमचे भितर ठिकाण करून आसा आनी हें आमचें प्रेशसनेस, हें आमचें व्हडपण. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. आनी हे भाशेन जियेतली भावार्थी सांत. तूं मेल्लो सांत, जिवो सांत, तूं जर देवाचे पवित्रायेन तर तूं जियेता जाल्यार तूं कोण ऐकू? सांत. मेले उपरांत आमी सांत म्हणटा ती दुसरी गजाल. पूण तूं जिवो सांत. जशी देवाचें उतर आमकां सांगता Act of Apostles chapter 9 verse 13. मातशें उक्ती करात. कमान वेळ जाता. 9:13. Act of Apostles chapter 9:13. तेन्ना आनानियासान म्हणलें, सोमिया, ह्या मनशा विशीं आनी जेरुजाल्यान तुज्या भक्तांक ताणें कितले खोस दिल्यात ते विशीं जायत्या जाणां कडचें हांवें आयकलां. मागीर आनी तुजें नांव घेतलेल्या सोमेस्ताक धरून म्हूण मुखेल याज्ञिकाची पदवी घेवन तो हांगा आयला. verse 32. गांवांनी पेट येवंक बसून पेद्रू शेकी लिजेंत रावतल्या भक्तांशी पावलो. भक्ताची पावलो, सांतांशी पावलो. म्हणटरी पवित्र सभा जी देवाची पवित्रायेन जियेताली तांकां सांत म्हणटाले. दे आर होली, दे आर सेंट्स. ताका लागून बागेन पावलो पोतून उडगास करता. Romans chapter 1 verse 7. Romans chapter 1 verse 7. Romans 1 verse 7. हे मातशें मिस जाला तो. हे विदेशामध्ये तुम्ही आसात, तुम्ही क्रिस्ताची जावंक देवान तुमकां आपयल्यान. म्हणजे आमी पवित्र. ओके. वर्स पोतून आमी वाचलें फिलिपियन चॅप्टर 1 verse 1. 1 verse 1. फिलिपी शारांत जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान सगळ्या भक्तांक, ताच्या वडिलांक आनी सेवकांक पावलो आनी तिमोथ जेजू क्रिस्ताची खबर चाकोर नोमान करता. हे सगळे सांत कशे जियेताले.
कशी जियेताले सान कशी क्रिस्तांवां जियेतालीं हे सगळे सान कशे जियेताले म्हणून आमी सुरवात केल्ली 2 उतरां खंयचे भाशेची एक ग्रीक आनी एक हिब्रू भाशेची आमी हे देवा उतराक सुरवात केल्ली आयज हे सगळें विसरले आता पूण 2 उतरां घेवन वचूंक सांगलें ग्रीक भाशेचें उतर कितें हागियोस हें उतर म्हळ्यार आख्खे वेळ हांव उलयलां तें ग्रीक भाशेन एक उतर उलयलां हांव एक उतराची आख्खी सजमणीन हे वान आहा हागियोस इन ग्रीक वर्ड कितलें ग्रेस उतर तें आनी हिब्रू उतर कितें कादोश हिब्रू भाशेचें आदल्या कोरार आनी नव्या कोरार उलयलो ताची समरी म्हळ्यार ही गॉड इज होली तुमचो देव पवित्र तशी तुमी बी कितें जायात पवित्र जायात ग्रीक वर्ड हागियोस आनी हिब्रू वर्ड कादोश आयज आमी पवित्र कशी जिवंक आमकां आशिर्वाद मागुया थोडो वेळ आमच्या कुटुंबा खातीर मागुया आमच्या भुरग्यां खातीर मागुया आनी ह्या पवित्रपणान आमकां ग्रेस कर म्हूण आनी पवित्र कर म्हूण थोडो वेळ आमची नदर ह्या पवित्र संस्कारांतल्या देवाचेर लावया घडटा ती थोडो वेळ लिमी घालुया तुमचो देव पवित्र तशी तुमी पवित्र जायात कशी आमी पवित्र जाता खंय आमची पवित्रपण आमी वगडावंक शकता ताचेर आमचें ध्यान मन आमी घातलां आनी एक फावटी पवित्र देवाचेर आमची नदर ताचो प्रकाश आमचेर ताचें पवित्रपण आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर फुडें जिवितान खंय ना खंय आमी चुकल्या देवा आमकां उजवाड दी देवा आमच्या पाप साहेबाचेर आमच्या कार्डिनल बिशप पाद्री माद्रींचेर भुरग्यांचेर तरणाट्यांचेर लग्न जाल्ल्यांचेर जेजू तुज्या हातान हांव म्हजें जिवीत समर्पिता जेजू तुज्या हातान म्हजें जिवीत समर्पिता जेजू म्हज्या जिवितांतल्यो अस्कोताय तुका भेटयता जेजू म्हज्या जिवितांतले आडखळी प्रश्न तुका ओपाडटा
into your hand. I commit again it all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hand, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You are the reason that I live. You are the reason that I see. It all I am. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You are the reason that I live. You are the reason that I sing. It all I am. Jesus, ही वाट पवित्रपणाची ही वाट ताकू म्हाका आडकोळो म्हज्या जिवितान आडकोळो म्हज्या घरान आडकोळो जेजू म्हाका तुज्या आशिर्वादान भर सगळ्या पिडेवंतांक आशिर्वादान भर कश्टवतल्यांक आशिर्वादान भर देवाची उतर काळजान मनान घेवन शिवन म्हजी उतरां म्हजी चिंतनां म्हज्यो आवड्यो ह्या आवडे काळजान नितळ निर्मळ दवरून जेजू म्हाका तुजे कृपेन भर.